पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो देवाचो अपरिमीत मोग आमचे थंय कितलो गे म्हणून आराधना वेळार आमी नियाळ केलो आनी तोच मोग जेजूतावन उगडाप जावचो आयचे सुवार्थेंत आमी पळयता जो मोग देवाक आसा म्हणून पोरण्या सोल्ल्यांत सांगलेलें आसा तें नव्या सोल्ल्यांत आमकां दिसता वय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हो मोग नियाळ करच्या आमी ह्या मोगाक जाप दिवंक आसा आनी ती जाप विविध रितींनी आमी दिवयेत आमच्या बऱ्या कामां वरवीं आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं आमच्या बऱ्या उलोवण्या वरवीं आनी जायत्या रितीन आनी आयच्या दिसा ह्या मोगाक जाप दिल्ल्या दोन व्यक्तींचे स्मरण आमी करता भाग्यवंत कर्नल श्रेष्ठ गवळी आनी सिप्रियन धर्माध्यक्ष दोगी देवा थंय तांचो मोग कसो दाखयतात की म्हळ्यार त्या देवा खातीर सुवार्थे खातीर तांचो जीवस दिवन पळया देवाच्या मोगाक थंय ताणें दवरलेलो विश्वास देवाच्या मोगाक ताणें दिल्ली ती जाप आयच्या दिसा मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या दोग मार्तिरांचें स्मरण तसली न्हय तरी आमच्या चलत्या जिणेंत हेर रितीची जाप बरी जाप ह्या मोगाक दिवंक आमकां प्रेरण जावंक जाय ह्या पुणशताचो पात्रोण आसा सांत आंतोन ताणें कशी जाप दिली तें आमकां कळीत आसा देवाच्या मोगा खातीर ताची सगळी गुरेस्काय तो सांडटा आनी देवाचें उतर सगळ्यांनी पावचे खातीर ताकाच तो दिता आनी ताचें तो ताकाच समर्पीत करता वय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आयच्या दिसा हो नियाळ करच्या आमकांय देवा सरशी येवन ताचो मोग नियाळ करच्या आमकांय असली भावार्थाची जाप देवाच्या मोगाक दिवंक देव आमकां गरज आसची कृपा गरजेचो आदार उदंड मापान दिवं दी म्हणून आमी मागया ह्या मागण्या सोबे ज्यो कितें गरजो आमी हांगासर हाडनायल्या जे कितें तेसावां आमी हांगासर हाडनायल्या त्या गरजां खातीर त्या तेसावां खातीर आमी प्रार्थना करया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें विणयपण आमी उळकून घेवया संगत आमी म्हणया हांव पातके सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव तुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं आमेन Christ,
सुनिया देवा देवाचे श्री तो संसाराचे पार काढताय आमची काकूळ तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र आज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया देवा आमच्या बापा तुझे परजेचे सेवेक भाग्यवंत कर्नेलाक आणि सिप्रियानाक जागृत गवळे आणि काळजीदाराक साक्षी तुवें करून दिले तांचे विनातेन बावार्थांत आमकां गट आनी तीर कर आनी पवित्र सभेचो एकवट सांबाळूंक भार घेवन वावरूंक आमकां कृपा दी आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना आमेन. सान पावलून तिमोथीकाराक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. बाबा भयणीनो, ही एक सांगणी खरी, जो कोण धर्माध्यक्ष जावंक सोदता तो उत्तम कामाक आशेता. देखून एक धर्माध्यक्ष जाय जे निर्दोशी आपले एकलेच पतीन एक विश्वासी रावता तो हळत सांबाळतलो, शाणो, घनेस्त, हेरांक स्वागत करतलो आनी निपुण शिक्षक. तो बेबदो आनी हरामी जाय नये, बगर, झगडी सुकोवन सादो आनी समाधानी ताणें जाय. दुडवाक लबदल्लोय तो जाय नये. आपले घरदार बऱ्या तरान सांबाळतलो आनी आपल्या भुरग्यां थावन विदयपण घेतलो. मान मर्याद सांबाळतलो तसलो तो जाय. जर एक मनीस आपलेच कुटाम बरेपणी सांबाळूंक शकना तर तो पवित्र सभेची जतन कसो घेतलो. तो आयले वारस क्रिस्तांव जाल्लो तसलो जावंक नजो, कित्याक तो गर्वान भरून देवसरान मागून घेतले शिक्षके पात्र जायत. तितलेंच न्हय, बरे मर्यादिसो म्हणून अक्रिस्तांवा मदें नांव वेल्लो तो जाय. ना तर तो अपकिर्तीक पात्र जायत आनी शेकी देवसराच्या पासांत सांपाडून पडत. हेंच परी सभेचे सेवक बरे सालीची आनी उक्त्या मानाचे जाय. तांणी लेखावर्ते पियोण्याक जावं दुडवाक आशेक जावं लबदल्ले जाय नाये. नितळ अंतस्करणान भावार्थाचे गूट सांबाळ धरतले तसले ते जाय. तांकां पयले बरोवन पळय. तवळ तांचे सालीन ते अपेक्षावीण म्हण कळून आयल्यार मात्र तांकां सेवक म्हण नेमाक करयेत. तांचो बायलो सयत मर्यादावन जाय. कबराळी जाय नासता हळत सांबाळतली आनी सर संगतनी विश्वासी म्हण तांणी दाखय. एक सेवकान एकले स्त्रियेचो पती जाय. आपले घरदार आपल्या भुरग्यां बाळांक बरे कर सांबाळूंक शकतलो ताणें जाय. अशे सेवक जावन खरी सेवा करतले आपणाकच एक बरे स्थान आनी जेजू क्रिस्ता विशान धैर्यान उलोवचे हक जोडूंक पावतले. देवाचे उतार हे हुडुपकार. Oh
ते हांव रोसून गायता संपूर्ण गोंयचे वाटेन हांव चलत आसा केन्ना म्हाका दर्शन दितलो म्हज्या घरांतली सदांनी तेची वाटे हांव चलतलों खंयची वायट साल म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरसना म्हज्या घरांत पिणार दिवचे सोदून आसा संपूर्ण गोंयचे वाटे चलतल्यांची मात्रे इश्टागा म्हाका जाये आमचे मोदे उठल्या देव आपले परचेची भेट करूंक आयला हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी जेजू नाईन नांवांच्या एक शहराक गेलो ताचे शिष्य आनी वडेक लोकां जमय ताच्या सांगाता गेलो शहराच्या दरवट्या सरशी पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावंक म्हूण भायर व्हरताले मेल्लो मनीस आवयक एकलोच पूत ती एक विधव शहरांतल्या लोकांचो वडेक जमो तिचे सांगाता आसलो सोम्यान तिका पळयतच ताचें काळीज कणवाळ्यान भरलें रडा नाका म्हणालो तो तिका आनी मुखार सरन तुंबाक ताणें हात लायिल्लो कांदेले थंयच उबे रावले तोवळ जेजून म्हणलें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ तोवळ मेल्लो उठून बसलो आनी उलोवंक लागलो जेजून ताका ताचे आवय अधीन केलो
सोमेस्तां भियेली आनी देवाची स्तुती कर म्हणाली. वड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. जेजू विशांतली ही खबर सगळ्या जुदयांत आनी भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी विस्तारली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाक दुबळ्या धाकट्यांतय गरजेवंतांतय विशेष हुस्को आनी मोग आसा. केदाळा आमी गरजेवंतां जाता, केदाळाय देवाचो मोग आमकां फावो जाता. आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या वळवळ्यांनी, आमच्या कंती बेजारायेंत हो देवाचो मोग आमकां मेळटा. हो विश्वास आमचो करून घेवन आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक आसा. आयचे सुवार्थेंत हो मोग एका कश्टांत पडलेल्या एका स्त्रियेतय देवान दाखोवचें आमकां दिसता. आमी पळयता आयचे सुवार्थेंत जेजू नायन म्हणल्यार एका शहराक वेता. गलिलेयाचें एक शहर हें आनी इस्रायेलाच्या उत्तरेंत तें आसा. अशें म्हणटा आसतना आतां जेजू ताचें मिसांव इस्रायेलाच्या त्या उत्तरेंत कर्ण आसा. आनी ह्या वेळार ताचें मिसांव कर्ण आसता आसतना ताका मरणाचो पुरशांव भेटता. एकलो तरणाटो मरण पावला. आनी तो तरणाटो कोण गे म्हळ्यार एके विधवीचो एकलोच पूत. विधव म्हळ्यार ताचो पती येदोळूच अंतरला. तशें म्हणटा आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो, तेजी स्थिती भोव कश्टांची. येदोळूच घोवाक तिणें होगडावन घेतला आनी आतां तिजो आदार जावन आसलेलो एकलोच पूत अंतरला. पळया मोगाळ भावान आनी भयणीनो, तिजी ती स्थिती. आनी आमी सुवार्थेंत पळयता कितें गे म्हळ्यार जेजू कितें करता गे म्हळ्यार हे स्त्रिये लागीं उलयता. थंय आसलेल्या हेर कोणाय लागीं तो उलोवंक वचना. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तिका पळयल्यानच ताचें काळीज कणवळयेन भरता आनी रडा नाका म्हणून तिका ते म्हणटा. आनी उपरांत कितें करता, वय त्या तुंबाक हात लायता आनी कांदेली थंयसून रावतात. तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ म्हणटा आनी मेल्लो उठून बसलोच जेजू कितें करता पळय, परत त्या जिवंत उठयलेल्या त्या तरणाट्याक ताचे आवय अधीन करता. हांगासर लोक हें सगळें बऱ्यान विवरायता. आयची ही सुवार्थ आमी पळयल्यार हांगासर सगळें केंद्र कोणान थंय गेलां गे म्हळ्यार हे एके विधव स्त्री थंय. आनी ह्या मुखांतर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी म्हणयत जी कोण अबल आसात, जी कोण कश्टांत आसात, जी कोण कोणी नासतना अनाथ जावन आसात, तसल्यांतय देवाचो मोग विशेष जावन आसा.
आमी पळयता मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जर आमी पोरण्या सोल्ल्याक गेल्या जाल्यार देवान प्रत्येक जावन असल्या अबल व्यक्तीं खातीर विशेष नियमां दिल्लीं आसात. कोण सकड अबल पवित्र पुस्तकांत कोण सकड अबल गे म्हळ्यार पयल्यान पयलें विधवी, आनी त्या देखून त्या विधवेचो कोणेय फायदो उठयनाशें आमी जाणाव. जायते फावटी आमकां कोणी ना म्हणल्यार कुडले आमचो फायदो उठोवची जायतीं जाणां आसतात. त्या देखून फायदो उठयनाशें आनी विधवींचें शोशण जायनाशें आमी पळयता दिसपट्ट्या जिवितांत. जर आमकां कोणी ना जाल्यार आमचें शोशण करचे व्यक्ती चड आसात, आनी त्या देखून विधवींचें शोशण जायनाशें आनी तांचो कोणें फायदो उठयनाशें देवान जायतीं नियमां दिल्लीं आसात. परत कोण पवित्र पुस्तकांत अबल गे म्हळ्यार कोण निराश्रितां आसात ती तांचे खातीर नियमां केल्लीं आसात. आनी कोण तळांतर जाल्लीं आसात, आमी इमिग्रंट्स म्हणटा, तसल्यां खातीर देवान नियमां दिल्लीं आसात. आनी कोण तात्कालीक रितीन एका जाग्यार वस्ती करता, जावं पुरो पैनार तीं वेतात आनी पैनार तीं वेता आसतना तांकां एका जाग्यार रावचें पडटा, आनी तसल्यां खातीर नियमां दिल्लीं आसात. कोणेय तसल्यांचो फायदो उठोवंक नजो, कोणेय तसल्यांक शोशण करूंक नजो म्हणल्या खातीर. कित्याक गे म्हळ्यार मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, कोण विधव जाल्यांत आनी कोण पैनार आसात, कोण मायग्रंट्स आसात या तळांतर जाल्लीं आसात, कोण पैनार आसात, तांकां कितें म्हळ्यार तांकां दुसरो आदार दिवची तांच्या बोवारीं कोणी नात. एकच तांचो कुटुंब तांच्या तान पयस आसा, तांकां जागो ना, ते विधव जाल्यांत फाटीमुखार तांकां आदार दितलो कोणी नात. आनी त्या देखून आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यांत देवान असल्यां खातीर विशेष नियमां दिल्लीं आसात. जर तुमी गणन पुस्तक वाचतात जाल्यार जावं पुराण द्वितीनियम पुस्तक तुमी वाचतात जाल्यार असली नियमां थंयसर आसची तुमकां थंयसर पळोवंक मेळटात. आनी हांगासर आमी कितें पळयता आयच्या सुवार्तेंत, देवाक असल्यांत आसलेलो तो मोग, असल्यांत आसलेलो मोग जेजू क्रिस्तांत तो साक्षात जावचो, थंयसर आसा जावचो आमी पळयता. कित्याक म्हळ्यार आमी जाणा मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, जेजू जावन आसा देवाचो पूत, जेजू जावन आसा देवाचो पूत. आनी त्या देखून जेजू मुखांत्र, त्या देवा मुखांत्र देवाक असल्या मनशांचो, असल्या कश्टांत असलेल्या मनशांचो विशेष रितीन मोग आसा म्हळें सत आयची सुवार्ता आमकां उगडापें करता. या आयची सुवार्ता हो देवाचो मोग प्रकट करता. परत मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी पळयता किर्तनांत ह्याच रितींत थंयसर बरयलेलीं किर्तनां आमी वाचता आनी पळयता. थंयसर सांगलेलें आसा, देवाची जतन, देवाचें जतन विधवेंक, अनाथांक, पैणाऱ्यांक, तळांतर जावच्या मनशांक, म्हणजे अबल मनशांक, जांकां कुटुंब ना, जी विधव जाल्यान, जी निर्गतीक आसात, जांकां जागो या घर ना, तांकां ताचो विशेष मोग, विशेष जतन देव दिता म्हणून किर्तनांत आमकां सांगलेलें आसा. तर मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, असलो विश्वास या देवात आमकां दवरूंक हांगासर आपोवणें मेळिल्लें आसा. आयचे सुवार्तेंत आमी फुडें गेल्यार आमी पळयता असलो मोग थंयसर देवाचो उगडाप जाल्लो दिसता आसतना लोक कितें करता, लोकांची प्रतिक्रिया कितें, लोक भियेता, उद्गारता आनी उद्गारून दोन वाक्यां तो थंयसर उलयता. तो ती उतरां कितें म्हळ्यार, व्हड एक प्रवादी
आमचे मध्ये उठला आणि देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. पळय मगाळ भावान आनी भयणीनो, त्या विधवेतय देवान दाखयलेलो मोग पळयल्या कुडले त्या लोकांनी कितें उद्गार सोडलो, देवच आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. वय आमी पळयता देवाचे सकत थंयसर त्या दुबळ्या धाकट्या खातीर उगडापे जावची पळयत आसतना उपरांत आमी पळयता जेजू जावन आसा देवाचो पूत. जेजू मुखांतर देवच आमचे भेटेक आयला. देवान धाडलेलो तो दैवीक जण हे सत आमकां थंयसर उगडापें जाता. त्या खातीर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमकां कितें कळटा गे म्हळ्यार देवान हो मोग जायके मनशा कुळाक दाखोवचे खातीर उगडाप करचे खातीर ताच्या पुताक धाडलें आनी ताच्या पुतान प्रत्येक जावन असल्या बऱ्या कामा मुखांतर असल्या करण्या मुखांतर अस्कत्यांत देवाचो मोग दाखयलेलो आमकां दिसून येता. उपरांत आमी पळयता तांणी उद्गारचे आनी एक वाक्य आसा तें कितें म्हळ्यार व्हड एक प्रवादी आमचे मदें उठला. तांणी खंयच्या प्रवाद्याक उद्देशून ही उतरां सांगली जावयेत. जर हे सवाल आमकां घालें जाल्यार आमचे गुमान मगाळ भावना भयणीनो परत पोरण्या सोल्ल्यात येता. जर रायांचें पयलें पुस्तक आमी काडलें जाल्यार 17वो अवस्वर आनी 17वे तावन उपरांतले वळ आमी वाचता जाल्यार थंयसर आमकां असलसी एक घडीत वाचूंक मेळटा. एलिया आमी पळयता थंयसर झरेफत म्हणल्यार त्या हळ्ळेक वेता आनी थंयसर थंय विधो आसा आनी त्या विधवे लागीं तो म्हणटा अळे म्हाका एक बकरी दी, म्हाका भूक लागल्या. आनी ती विधो कितें म्हणटा, अळे म्हजे लागीं कांय ना, इल्लेशें पीठ आसचें आनी इल्लेशें तेल आसचें, हांव आनी पोतो तें खाता आनी मरता. तसल्या त्या गतीक येवन ती विधो पावता पळया. आनी हे विधवेक आदार दिवचो कोणी ना आनी काणी थंयसर ना. आनी देव कितें करता, ह्या एलिया मुखांतर पळया मगाळ भावना भयणीनो ते विधवेची थंयसर तो जतन घेता. आनी उपरांत आमी पळयता थोड्या दिसा उपरांत त्या विधवेचो पोत कठीण पिडेंत पडटा, कठीण पिडेंत पडटा. आनी तवळ ती स्त्री विधव एलिया लागीं म्हणटा, हें कितें जालें आमकां, हें कितें केलें तुवें आमकां. आनी तवळ एलिया कितें करता, त्या मेल्ल्या तिच्या पुताक वयर व्हरता आनी थंयसर तो देवाक हाक बोब मारता आनी तो पूत जिवंत जाता. पळय मगाळ भावानो आनी भयणीनो, थंयसर त्या देवान ताच्या एलिया मुखांत ताच्या प्रवाद्या मुखांतर त्या पुताक मेल्ल्यान तो जिवंत करून ते विधवेक दिलो. विधवेतय ज्या देवान ताच्या प्रवाद्या मुखांतर दाखयलेलो मोग आतां नव्या सोल्ल्यांत देव कितें करता, जेजू मुखांत ताच्या सपुता मुखांतर तो ताचो मोग उगडाप करता. जेजू जावन आसा न्ही, जाय की देव म्हळ्यार सती हांगासर उगडापें जाता. कित्याक म्हळ्यार आमी पोरण्या सोल्ल्याक गेल्यार आमी पळयता एलिया कितें करता, एलिया देवाक बोब मारता न्ही गे, देवाक बोब मारता. हांगासर जेजू कितें करता, तरणाट्याक जिवंत उठयता आसतना जेजू बोब मारता गे कोणाक, जेजू बोब मारता गे. थंयसर एलिया म्हणटा, सर्गेंच्या देवा बाप्पा ह्या भुरग्याचो आत्मो ह्या भुरग्याक हांव काडलेलो तो परत ताका घाल म्हणून हाक बोब मारता. तशेंच हांगासर जेजूय बोब मारता गे, देवा बापा ह्या भुरग्याचो आत्मो ताच्या भितर घाल म्हणून बोब मारता गे. ना, बदलाक जेजू कितें म्हणटा, तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ. जेजून बोब मारची गरज ना. कित्याक बोब मारची गरज ना, कित्याक म्हळ्यार तसो जावन आसा देव, तसो जावन आसा देव. आनी हांगासर आमकां परत मगाळ भावना बिन तें सत उगडापें जाता की म्हळ्यार जेजू जावन आसा देवान धाडलेलो ताचो एकलोच पूत, ताचो मोग आमचें तें उगडाप करूंक. त्या देखून मगाळ भावना आनी बिनीनो हें देवाचें उतर परत आमकां एक ना आनी एका रितीन कश्टांत आसलेल्यांक, एक ना आनी एका वेळार आबल जातेल्यांक, एक ना आनी एका रितीन आमचो फायदो दुसऱ्यांनी काडचे संदर्भ आमकां उदयता आसतना
शोशणाक वळख जावचे मनशां आमी जावच्या संदर्भार मगाळ भावन आनी भयणीनो आमी भियोवची गरज ना, आमी आकांतांत आसची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार मगाळ भावन आनी भयणीनो आमी परत परत किर्तनांत वाचता तें कितें म्हळ्यार देवाचो मोग शाश्वत, देवाचो मोग सदांकाळ लाभता. तो पोरण्या सोल्ल्यांत लाभला, नव्या सोल्ल्यांत लाभला आनी आतां ह्या काळार तो लाभता. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगचें आसा तुमी भियेनाकात, कित्याक संवसार सरा पर्यंत हांव तुमचे सोबे आसतलो, संवसार सरा पर्यंत हांव तुमचे सोबे आसतलो. आनी प्रत्येक जावन जी कश्टांक वळख जाता, जी दुखाक वळख जातात, जी शोशणाक वळख जाता तांचे सोबे हांव आसतलो म्हणून जेजून सांगलेलें आसा. तर मगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमचो विश्वास, आमचो भावार्थ ह्या देवाच्या मोगाचेर आमी कंसुवया आनी त्या मोगांत सदांच आमी रावया, उल्हासया. अखेर करच्या फुडें ह्या मोगाक मगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी जाप दिवंक आसा म्हणून हांवें सांगलेलें आसा. देवाचो मोग आमी नियाळ केल्या उपरांत न्हय देवाक आमी पयस दवरचें, आमच्या पातका वरवीं, आमच्या वांगट्या चिंतना वरवीं न्हय देवाक आमी पयस दवरचें, बदलाक ताच्या संगी आमी जियोवचें, ताच्या संगी राज्य जाल्लीं मनशां जावन आमी जियोवचें. आनी ही जावन आसा मोगाळ भावन भयणीनो आमच्या देवाक ताच्या मोगाक आमी दिवची जाप. जेन्ना ही जाप दिवन आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी फुडें व्हरता, चलयता, तेन्ना देवाचो मोग ताचे इश्ट जावन रावलेल्या आमकां, ताचे इश्ट जावन उरलेल्या आमकां भोव उदांड मापान, भोव उदार मापान फावो जाता. ह्या विश्वासान असलें क्रिस्ती जिवीत जियोंक आमी फुडें सरया. ह्या पासत देव आमकां ताचो आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया आनी ह्या पूर्ण तळाचो पात्रोन सांतांतून आमचे पासत व्हड मापान विनंती करून आमकां गरजाचो आदार दिवं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. देवाच्या मोगाचो आमी नियाळ केलो, त्याच मोगाचेर ताचे जतन, ताचो मोग कश्टांत आसलेल्यांक, दुबळ्या धाकट्यांक, पिडेंत आसलेल्यांक, निराशेंत आसलेल्यांक, हर एकल्यांक मेळटा. म्हळ्यार त्याच बाबतींत आतां आमची प्रार्थना देवा समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन वर्षा आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या बापा साहेबांक, गवळीकांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर्व भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींक भुलोवन तांची जिणी होगणाय नाशे बगार तुझ्या पुत्र जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुझ्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची खन बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टूंच्या सरपिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सरपिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुनशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर्व बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्यो गरजो, आमचे तेसावां, आमचे इरादे सगळे देवा समोर, आमच्या बापा समोर आमी दवरया. जायत्या जाणांनी म्हजे लागीं मागूंक सांगिल्लें आसा, तांचे इरादे बापा समोर आमी दवरया. आस्पत्रेन चिकित्सा घेवच्या राजेश मेंडोन्साचे खातीर आमी मागया. बरी भलायकी ताका मेळोवन दी. जगत चिकित्सा वय जावन ताका फावो जावन दी. आनी एक आमच्या भयणीक फाटल्या 10 वर्सां तावन भुरग्याचें देणें नातलें
आनी तिकाय एक मेजर सर्जरी करी जाय म्हणून डॉक्टरांनी सांगिल्लें आसा. हे आमच्या भयणीक देवा समोर आमी हाडया. जी कितें सर्जरी तेजी जावंक आसा ती बऱ्यान जावंक आनी ताचे उपरांत भुरग्याचें देणें तिका मेळोवंक आसची अडकळ तेजे तावन वचोंक आनी तें देणें भुरग्याचें देणें तिका फावो जावचे खातीर आमी मागया. इतर ज्यो गरजो आमच्यो आसात त्यो आमच्या बुतीक आमी हाड त्या बापा लागीं आमी मागया. सर्गींच्या बापा, कश्टांतल्यांतय गरजेंत आसलेल्यांतय अबल जावन आसलेल्यांतय तुजो मोग तुजो हुस्को विशेष ह्या तुज्या मोगाचेर हुस्क्याचेर आमचो अखंड विश्वास दवरून तुजे तावन मात्र आमकां आदार मेळटा. तुजे तावन मात्र आमचे कश्ट पयस जातात, आमचें उणेंपण भरती जाता. म्हळ्यार त्या विश्वासान तुजे समोर येवन आमी हर एकल्यांनी तुजे समोर दवरलेली सगळी मागणी दयेन आयकून घे आनी तुजो वर्तो आदार दिवन आमचे हात धन आमकां तूं आमी आशिल्ल्या बऱ्यापणा कशी पावय म्हणून आमी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. स्वीकार करे बाबा वैना संगे एक दवे देणे मानत दे बाबा स्वीकार स्वीकार कर बाबा काणीक मागा लिखा तुका आशीर्वादित मुदाम तुझ्या तेवा जीवनांचे नंदन तू स्वीकार स्वीकार कर बाबा काणीक मुदाम लिखा तुका आशीर्वादित मुदाम तुझ्या तेवा जीवनांचे नंदन तू या संग बाबा संगी ओळखी पावली जिणी पवित्र बाबा सेवेन तुझे सदा सनंदी सर्वदा अमर तुका बाबा. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एकट्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पराक कर्नेल आनी सिप्रियान तुज्या भाग्यवंत रक्षसाक्षांच्या कश्टा मरणाच्या उगडासाक भेटयलेली तुज्या परजेचें देणी दयेन मानून घे. जशें तांकां आपले कश्ट दग्ध सोसूंक जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं घटाय मेळ्ळी तशेंच आमचेर वायट विघ्न येता तेन्ना ह्याच बलिदाना वरवीं आमकांय तेरपण मेळूं तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सस्नांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कर्नेल आनी सिप्रियान तुज्या रक्त साक्षींनी जेजूच्या पावलांनी सोलून आनी आपले रगत वारोवन तुजे विचित्र पदवी दाखयली. हे पर्यंत तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्त कायंत क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं
तुझें बळ संपूर्णयेन परसळटा देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरे संतोषान तुजी स्तुती गायता. सर्वच परतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुझ्या ओम सर्गी तुझ्या ओम सर्गी तुझ्या सर्वच पौराचे नामी वेदाता जय जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा आसा करात. भावार्था सोगुट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्यांची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा जराळ आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मरिया देवाच्या मे सांगाती भाग्यवंत जुसेतीचो पती भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणांच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता
त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या हिस्साव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संसाराचें पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाका पयल्यांत ती न्ही जावन सुभागे. सम्यांत तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या पुत्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा भगवंत कर्नल आनी सिप्रियन रग साक्षांचो उगडास करून तुझ्या असक्त भुरग्यांक धीर दितल्या पवित्र जेवणांत आमी आतांच वांटो घेतला. ह्या भगवंतांची देख घेवन शुभ वर्तमानाच्या सताक साक्षी दिवचे खातीर ह्या जेवणा वरवीं तुझ्या पवित्र आत्म्याचे गटायन दयाळपणी आमकां भर. या मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडकार. केरेकट्टे संत अंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां संत अंतोनीच्या सर भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत. सुमार 350 ते 400 वर्सांची लांब चरित्रा ह्या पुणतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेग सांत अंतोनीच्या भक्तिकांक सांत अंतोनीचे विनवणेचो विशेष आधार लाभलो आसा. सांत अंतोनीन कोणायकी निराशेकन फाटीन धाडिल्लें ना. ह्याच विश्वासान आयच्या दिसा तुमच्या गरजान तुमचे तेसावाहान तुमी हांगासर ह्या पुणतळार आसात. सांत अंतोन तुमचे पासून विशेष रितीन देवा लागीं विनंती करून दी आनी तुमी जो आदार मागून हांगासर आसात तो आदार तुमकां जोड दिवंक दी म्हणून हांव मागतां. आनी सांगाता म्हज्या दिसपडत्या मागण्यांत तुमचे खातीर तुमच्या तेसावां खातीर मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां. जुबलेवाच्या वर्सा आमी आसा. पुणशेताची भेट करच्याक हें पुणतळ तुमकां सदांच आपयता आनी हें पुणशेत तुमकां उक्तें आसा. ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत अंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेना दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, उपरांत 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. कोणाक वेळार आराधनांक येवंक कश्ट जातात तांचे खातीर आमी आराधन रेकॉर्ड करून आमच्या यूट्यूब चॅनलार आमी घालता. तुमी तें पळोवन तातूंत आत्मीक रितीन भाग घेवयेत. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरांर हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. हप्त्या मदें कोणाक येवंक आसाध्य जातात आनी ह्या मिसांत वांटो घेवयेत आनी सांत अंतोनीची ससाय तुमी हांगासर येवन मागयेत. ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय आमी दिता. भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समलोचन, कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी फना मुखांतर कळून येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें प्रत्येक जावन भुरग्यांक रजा सुरू जाता. कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जुक्ती मडावळ आमी घालता. ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिन्यो, सांत अंतोनीच्यो ल्हानवर इमाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्या धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत. मिसां दिवंक कोणायकी आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा हांगासर भक्तिकांक आमी जेवण दिता. ह्या जेवणा बाबतींत कोणायकी स्पॉन्सर रावंक मौन आसा जाल्यार एका जेवणा फाटल्यान ₹8,000 दिवन तुमी प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीचीं जायतीं कामां हातीन घेवंक आसात. हें पुणशेत
मागण्यांक तशेंच भक्तेकांक एक योग्य सुवात जावन ते बदलूंक आसा. हे दिशेन जायती येवजण आसात. इगर्ज बांदचें येवजण आसा आनी संघसर आमचो जागो समतट करून पार्किंगाची वेवस्था करूंक आसा आनी हेर जायत्यो वेवस्था हांगासर येतल्या भक्तेकांक दिवंक आसात. ह्या पैकी आमी एक येवजण हातीन धरिल्लें आसा आनी तें निर्गतिकांच्या आश्रयाचें येवजण. आनी ह्या निर्गतिकांक पळोवंक आमी सिस्टरांकी हांगासर आपोवणें दिल्लें आसा. जेजून आमकां सांगलेलें आसा निराधारान थंय आमी ताकाच पळोवंक आनी ताची सेवा करूंक. आयचे सुवार्थेंत तें आमी पळयलें आनी नियाळान ती आमी आयकलें. देवाक असल्या दुबळ्या धाकट्यान थंय निर्गतिका थंय आसचो हुस्को विशेष आनी प्रमुख जावन हो हुस्को आमी ताच्या भुरग्यांनी हेरान थंय दाखोवंक तो आमकां आपोवणें दिता. हो एक आपोर अवकाश कोणायकी हे दिशेन कुमक दिवंक दान दिवंक मन आसा जाल्यार तुमच्या कुशेचें दान आमकां तुमी दफ्तरांत दिवयेत. आयच्या दिसा ह्या नोवेनांक मिसाच्या बलिदानाक आदार दिल्ल्या हर एकल्या उपकार भोवडटा. तुमकां हर एकल्याक ल्हान या व्हड सेवा दिवच्या हर एकल्याक देव बरें करूं. प्रमुख जावन आमकां आयच्या दिसा संगीत दिल्लें आसा लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी ताचो हर एका मंगळाराक किर्तनां गावंक आमकां कुमक करता रिना मेंडोन्सा आसो आनी गायनां गावंक आमकां कुमक करतात बसरूची फिलोमिना टिचर रोजी टिचर आनी हेरां तांचो हांव उपकार भोवडटां. तुमकां देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे मजतेन भरपूर बेसांवां तुमकां फावो जावं. नंबर 16 नोवेनाच्या मागणे सांगाता भक्तीपणी आनी विश्वासपणी आमी म्हणया. ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवारां धमसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयसरता म्हण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानांचे सांकली तुटून पडटात. तोंटे उठून चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात. ल्हानवर तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुज्या वरवीं आपाय ग्रासर पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पातळी तुजेर दवरन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांच्या सक्तीन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमची तेसावां आमची मागणी सांत आंतोनीच्या पांयांतळी आमी दवरया. ताचे विनवणेन देवाचें व्हड कृत्यां आमच्या जिवितांत जावचें बरें ताणें करच्याक. भुरग्यांचें देणें फावो जावच्याक मागया. सबार जोडी काजार जावन जायतीं वर्सां जालीं तरी भुरग्याचें देणें नासतना तें उणेंपण अनुभव करनासात तांकां देव विशेष रितीची काकुळट दाखोवन दी आनी भुरग्याचें देणें कशें ताणें
हान्नाक दिलें, साराक अब्राहमाक दिलें आनी नव्या सोल्यांत एलिझाबेथीक आनी जाकारीक दिलें. तशेंच तेच सक्तेन देव ह्याय जाणांक ह्याय जोड्यांक भुरग्याचें देणें फावो करून दी म्हूण आमी मागया. तकले दूख आनी दांत दूख गूण जावंक, कुटुंबाच्या सर सान्यांक भलायकी आनी मतीक समाधान मेळोवंक, परगांवांत वावर करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, घरा आनी जाग्याक वचूंक वाट जावंक, स्वंत व्यापार बिजनेस करूंक आदार मेळोवंक, पायल्स आनी शुगर गूण जावंक, जाग्याक वाट उक्ती जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण भद्रती कामांची भद्रती फावो जावंक, भुरग्यांनी स्पश्ट जावन उलोवंक, जायत्या भुरग्यांक ऑटिझम म्हणली पिडा आतां चड आनी चड जावंचे आमी पळयता. ह्या पिडेंतावन भुरग्यांक रक्षण मेळच्याक आनी असली पिडा आसलेल्यांची पिडा देवाचे दयेन ती गूण जावंक, दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक, आंगांतले कोरोज गूण जावंक, पांयांक गांठी दूख गूण जावंक, उडासाचे सकत मेळोवंक, विजा बऱ्यान रिन्युवल जावंक, भुरग्यांनी ह्या दिसांनी जावंच्या परिक्षेंत बरें करून शिकोवंक आनी बरें करून बरोवंक, बरें फलितांश तांकां येवंक, कामाचे सोदण्यार आसलेल्यांक बरें काम मेळोवंक, वायट सक्तीतावन पयस रावंक, काजारी जोड्यांनी एकवटावन जियोवंक, बरी एक सैरीक मेळोवंक, कोर्ट केस बेगीन सित्यार्थ जावंक, बर्थ सर्टिफिकेट नांव सारकें जावंक, काळजांत ब्लॉक जाल्ले तें पयस वचोवंक, ब्लॉक जाल्ले पयशे पाटी मेळोवंक, हट आनी आळसाय पयस वचोवंक, कोलेस्ट्रॉल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, भुरग्यांनी वडयलांक कलतें जावंक, रातची बरी न्हीद पडोवंक, इज्रायल दुबय आनी अशें युरोपाक ऑस्ट्रेलियाक असल्या गांवांक वेतेल्यांक विजा मेळोवंक, शिकपा विजा मेळोवंक, शिकपा खातीर भायर गेल्लेल्यांक तांचें शिकप बरें करूंक आदार मेळोवंक, भायल्या गांवांत कामांचे सोदण्यार आसच्यांक काम मेळोवंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, चिंतलें काम बेगीनच जावंक, स्ट्रोक गूण जावन चलोवंक जावंक, ताप गूण जावंक. ह्या उपकारां खातीर आमी मागता आसतना जायते हेर उपकारी देवान आमकां फावो केल्ले आसात. ह्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक जावन एक साक सांगसर दिवंक आसा. फाटल्या एका म्हयन्यांत हांव 10व्या क्लासीच्या एका भुरग्याक सडन ताजें जवान वेसो नळ तातूंत एक बुराक पडिल्लो आनी उपरांत मणिपालांत परीक्षा करता आसतना एका वयर एक टेस्ट करीजे पडलें. 6 घंट्यांचें ऑपरेशन करूंक आसा म्हणून तांकां कळयलें आनी तें ऑपरेशन मस्त क्रिटिकल आसलें. देवा लागीं मागोवंक डाक्टरांनीच कळयलें आनी वर्त्या दयाळायेन आनी प्रत्येक जाण सांत अंतोनीच्या मजतेन तांचें मागणें आयकून 6 घंट्यांनी जावचें ऑपरेशन 3 घंट्या भितर तें जालें आनी ताचे स्टिचेस ताका भायर हाडलें, शिफ्ट केलें आनी भुरगो भोव बऱ्या भलायकेंत आसा आनी डाक्टरांक ऑपरेशन करता आसतना कांयच तोंदरे जावंक नात. ह्या वर्त्या अजापा खातीर बऱ्यापणा खातीर सांत अंतोनियोस उपकार भोवडटा आमी अर्गां दिता. आनी ह्या हप्त्यांत एक मुस्लीम कुटुंब कडपाडीतावन आयिल्लें हांगासर. ती भुरग्याक गुरुवार आसता आसतना स्कॅनिंग करता आसतना भुरग्याच्या तकलेर कितेंगी आसा मस्त समस्या आसात म्हणून सांगिल्लें आनी तांणी एका क्रिस्तांव कुटुंबाच्या मजतेन हांगासर आंगून गेल्ली आनी भुरगें जल्माले उपरांत परत स्कॅन करता आसतना त्या भुरग्याच्या तकलेर कितेंच नातलें. तें भुरग्याक ती हाडून आयिल्ली. आज तुमी झीनिया म्हणून एक नांव आयकलें. त्या भुरग्याचें नांव तें झीनिया, मुस्लीम भुरगें. त्या खातीर देवाक अर्गां जावं.
आज सकाळीं फुडें एकल्यान म्हाका फोन करून सांगलें एका हिंदू भयणी खातीर आमी मागोवंक सांगलें आनी आमचें मागणें देवान आयकलां आनी तिची ती भलायकी बरी जाल्या आनी बरी जावनूच आसा त्या खातीर देवाक जावं अर्गां. ह्या दिसांनी मस्त जाणां हिंदवांच्या हांगासर बगाळ भावन भयणीनो आयिल्लीं. फाटल्या हप्त्यांनी हांवें पळयलें सडाब जावन हांगासर आयिल्लीं आमचे हिंदू भाव आनी भयणी. तांचो भावार्थ आनी तांकां बरेंपण मेळ्ळलें ताणें सांगता आसतना आमकांच आमच्या देवा थंय असो अभिमान मोग वाडटा. एकलो हिंदू भाव म्हणूं लागलो, ಫಾದರ್ ಯಾವುದು ಕಷ್ಟ ಬರಲಿ ನಾವು ಮೊದಲು ಹೋಗೋದು ಚರ್ಚಿಗೆ, ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡೋದು ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಹರಕೆ ನಾವು ಹಾಕೋದು. ನಾವು ಬೇಡಿದ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗಳನ್ನು ಅವರು ಆಲಿಸಿದ್ದಾರೆ, ನಮಗೆ ಅವರು ಉಪಕಾರವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ म्हणून तेदकोनो मगळ भवनने बेनिनो आमचो देव वर्तो आमचो हुस्को ताका आसा, आमचो मोग ताका आसा, ताका जावं अर्गां, ताका जावं होगलाप, ताका जावं स्तुती. ह्या सुभावार्थान आमची दवरलेली मागणी सांतांतून देवा समोर निरंतर दवरून दी आनी देवाचो आदार आमकां तो मागोवन दिवं दी म्हणून आमी केल्लें करचें तें मागणें आतां आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमचो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुझ्या मगाळ विनातेन काकुळतदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी. सर कश्टांतले, विघ्नांतले, अनवरांतले, पिडेशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुज्या तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक, ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनिया पासून विनंती कर, ख्रिस्ताच्या वचनाक आमी पोसोवच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता, तुजो सेवक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी, तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदांच काल तुका होगलाप दिवन आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. सर्व पिडेस्तां खातीर आमी मागया. आमची पिडा पयस सुसोवंक आमकां भलायकी मेळोवंक आमी मागया. आनी कोणें खंयच्या पिडेस्तांनी तांच्या पासून प्रत्येक जावन आमकां मागोवंक सांगलें आसा तांचे पासून आमी मागया. विधवेच्या पुताक जिवंत केल्लो जेजू, ह्याय आमच्या भाव भयणीच्या पिडेतावन तांकां भायर काडूं म्हणून आमी प्रार्थना करया. सोम्यांच्या नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, सोम्या दयेन आयक आमचें मागणें आनी म्हजी भक्तीचे मुखार पावून दी. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. सर पदवेदार आनी ससण देवा, तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कस्तूंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतान तूं तुज्या दैवीक सहवास सुसंतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्यांचो आनी तशेंच हे रेलिकेचो आशिर्वाद घेवंक आमचे तकले आमी बागोवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदांच काल रावो. आमेन. आमी संपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा, तुज्या उदारपणान आनी संगाता भक्तिकांच्या उदार मनान आयचें जेवण आमकां फावो जाल्लें आसा. ह्या जेवणांचेर आनी जेवण आमकां कोणें दिवंक कुमोवक केल्या आनी कुमोक करतात तांचेर तुजी कृपेची आशिर्वादां घाल. हें जेवण आमकां भलायकी दिवचें तसलें कर.
तुजे सकत आमकां दिवचें तसलें कर. ह्या जेवणा वरवीं आमचो एकामेकाचो एकवट सडय आनी आमचो विश्वास तुजे तें वाडय. हें जेवण आमकां दिमच्या सर दानींक तूं आशिर्वादीत कर, तांचे इरादे सफळ कर आनी आमी एकामेका वांटून जियोंक आमचे तें तूं हर एकल्यान तें तूं बरें उदार काळीज रस. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे